वर्साचो सादो काळ, चवथीसवें वो निमाणें सातोळें, शुक्रार. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान, अध्याय 21, वळी 19 ते 33. जेजून आपल्या शिसांक एक वोपार सांगली, अंजिराच्या झाडाक आनी हेरा सगळ्या झाडांक पळयात. तांकां कोंबऱ्यो फुट्टात तेन्ना गीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कळून येता. तशेंच ह्यो सगळ्यो वस्तू घडटल्यो, घडलेल्यो तुमी पळयतूच देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण जाणा जायात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, हें सगळें घडल्या बगर ही संसद अंतरची ना. स्वर्ग आनी प्रितूम सरतली, पूण म्हजीं उतरां सरचीं नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता.